सरकारान पंचायतींक बाल ग्रामसभा घेवंक लायल्या. त्या फाटभुंयेर कळंगूटेक बाल ग्रामसभा जाली. कळंगूट वाठारांतल्या हायस्कुलाची भुरगीं ग्रामसभेक आयिल्ली. तवनास उक्त्यार सोरो पितात, ताका लागून खंय सेफ्टीचो प्रश्न येता, अशे कितलेशेच इशू. एका इस्कॉलाचे तेची ड्रेनेज फाटल्यान सारकी ना. भुरगे रातचे सोरो पियेता भितर कोण आनी ते कोण सोरो पिवन बाटल्यो भितर उडयता. सकाळचे स्टुडंट्स इस्कॉलाक वयता चोडा तांकां मेवता ती. मागीर भितरले ग्रावंडाक सेफ्टी ना. मागीर थोड्या इस्कॉलाक ड्रिंकींग वॉटर सारकें ना. थोड्या इस्कॉलान बोर्ड्स ना, ब्लॅक बोर्ड सारकें ना. थोड्या इस्कॉलान सॅनिटेशन सारकें ना, टॉयलेट्स सारकें ना. हे ह्यो ह्यो खूब गजाली आसा. बाल ग्रामसभेची मेसेज चडशा भुरग्यां मेरेन सारकी पावंक ना म्हूण ग्रामसभा अर्द्यार बंद करून फुडल्या म्हयन्यांत 22 तारखेर दवरल्या. आनी आयज कितें जालें, चडशे लोक स्टुडंट्स येवंक ना. मिसकम्युनिकेशन जालें. संडे जाल्लो, थोडे चर्चीन गेले, थोडे हॉलिडेन आहा. सो ते पासत आमी कितें केलें, आयज एजंट केलें आनी हीच मिटींग आमी 22nd of next month 12 o'clock दवरल्या. प्रुडंटा खातीर श्यामसुंदर फडते.